इल्लें पाड जालां इल्लें तेन्ना जालां आमचो देव कान उडयता आमकां कातरून घालताय कितें म्हणटा तो मुळां सोडोवया हीट घालया फुलां येवं दी पाल येवं दी देखून पथकांत सांपडल्या तुका आनी म्हाका एजेकेल प्रवाद कितें म्हणटा पळया अध्याय 36 कितें करता वय तूं कुसलाय वय तूं पाड जालाय वय बड्ड जालाय वय बेडशेलाय वय तर हांव तुका कितें करता 36 25 to 27 समडी हळ्या खरेंच मात हांव उदाशण आयता नितळ जातल्या तवळ पास्कांच्या फेस्ता दिसा देखलें हांवें उदा म्हणून बरें जाता देखलें हांवें उदा कोदोळणी नितळ ते नितळ देखाचें जाल्यार यू टर्न पास हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळपणांतली आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतली नितळ मुर्ती म्हळ्यार कोण कृष्णमुर्तीनी आमच्या मुर्ती म्हळ्यार ती मुर्ती आसा जें म्हणना घरा भितर कितल्यो मुर्ती आहात पयशांची मुर्ती भांगराची मुर्ती मागण्या गिरणातली मुर्ती वय मागण्या गिरणाला काय करताय मोबायलार आसताय मग ती मुर्ती आयच्यो मुर्ती परत दुसऱ्यो ओके नेक्स्ट एक नवें काळीज हांव तुमकां हळे पोरणे काळीज तें पाळां समानात न्ही हाची नवें काळीज दिता आनी एक नवो आत्मा हांव तुमचे भितर घालतलो नवो आत्मा तुमचे भितर घालतलो तुमचे कुडीन तें पत्राचें काळीज हांव काडटलो गेलो न्ही फातर येता न्ही फातराचें काडून सोडीचें न्ही ग्लास जाय म्हणटा न्ही फातर पळया फातराचें काळीज काडटलो एक मासाचें काळीज आमचे मासाचें काळीज ना गे साबा ओके आमी इतलीं बरीं मनशां ती हेजे तांकां सांगलें आमचें बरोबर आसा ओके आसूं पुरो म्हजें इल्लें काळीज फातर जायना वय सांगलें आयकता हांव थोड्या फावटी म्हजेंच सांगलें सांगणें म्हजेंच जायचें म्हणून हांवें सांगलें हट्ट न्हय म्हाका इल्लो राग येना इल्लें राग येता न्ही गे वय मग थोड्या फावटी गोवाक पूण एडावणें हांवें एडायलां हांवें ओके बायलेक एडावणें हांवें बायलेक मारूणें हांवें गोवाक हांवें आदी नाका सांगोवणें हांवें ओके आमचें करा ल्हान ल्हान फातर भविश्या रेव कोण ना न्ही गे रेव जावं की पुरो ओके कंटिन्यू कर म्हणजे म्हजो आत्मा हांव तुमचे भितर घालतलो म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चल अशें करतलो आनी म्हज्या आज्ञा तुमी पाळीशें करतलो ताका म्हणटा खंयचो काळ कुरपेचो काळ तो कसलो काळ प्रायताचो काळ तो कितें म्हणटात यू टर्न काळ इंग्लिशीन ताका स्प्रिंग टायम म्हणटात स्प्रिंग टायम म्हळ्यार ವಸಂತ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಮರಗಳು ಗಿಡಗಳು ಚಿಗುರುತ್ತವೆ ಅಂಬಡ ಸುರುಕು ಮೇಲೆ ನಿಂತಲೆ ಆಮೆ ಕಾತ್ರುಂಗೆ ತಮ್ಮಂಟನಾ ತಮ್ಮಡೆ ಆಯ್ಲ आलेला वय आनी घाले रूख पळयल्या तुमी काय येनातलें ते मल्लिगेचीं झाडां पळय पावसान पुरा न्ही आतां पळय इतले गुलोबात कित्याक तितली पेंट घाल्या पोशाण जालां बरीं फुलां खरेंच मो प्राजिताचो काळ नोवीजीनी देखून कुरपेचो काळ देखून म्हाका ह्या कुरपेच्या काळार देवस्तराच्या विरोध झुजोंक भावार्थान तीर रावोंक आनी देवांचे कृपा म्हजे थंय वडोवंक दंडवणी करूंक हांवें प्राजीत करूंक हांवें कशें जालें प्राजीत हांवें म्हळें 3 ताळण्यो त्या 3 ताळण्यांक 3 प्राजीत करीत हांवें ओके पयलें प्राजीत खंयचें तें पयलें प्राजीत दंडवणी खंयचें तें पयलें प्राजीत मागणें काल वाचलें आमी 3 मागणें करा मागणें पयलें मागणें म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक कळीत जाता हिंदू धर्मशास्त्रां वाचता जीव आत्मा ताणें म्हणचे जीव आत्मा ಇದು ಜೀವ ಆತ್ಮ ಅದು ಪರಮ ಆತ್ಮ ಜೀವ ಆತ್ಮ ಎಲ್ಲಿ ಹೋಗಬೇಕು ಸೇಮ್ आमची थिओलॉजी तितलीच हांवें कोणा वाट ए जेजू मोजे थंय राव जेजू मोजे थंय तूंच म्हजो आत्मो जीव आत्मा परमा आत्मा ताका म्हणटात तुमी हांगा कितें आयल्यात आत्मो कोणा हातान येता नाल्यार सुपर मार्केट येता डिमार्ट वचून वस्तू प्रकार नासताले थोडो म्हजो आत्मो मागणें ताका म्हणटात मागणें देखून आविलाची जावन तेरेज म्हणटा मागणें म्हळ्यार सॉरी जेजूच्या रानकुल जावन तेरेज म्हणटा मागणें म्हळ्यार काळजान बरोवन येवचें थोड्यांक काळजान काल बरोवन येता राग मोसोर वये मागणें म्हळ्यार
बोरी बोगणा बरोवन येतात सर्गाक दीस लावची मस्त मागणें करीचें म्हणना तूं बसल्यार पुरो तें एक मागण्यांत म्हजें काळीज देवा तें उबारचें मागणें म्हळ्यार फांट्यान वाली थंय हांव जावन आसा फांटो हांव जावन आसा वाल तुमी फांटो वालितान फांट्या उद मेळचें देखून दोगां इश्टांनी उलयल्ल्या बरी उलोवचें तुमी पळया पार्काक तुमी गेल्यात हांव वतना हांवें गेल्लो पळयलां हांवें पार्कान कोण आसतात सकण आसतात चड्ड कोण आसतात प्रेमी आसतात ती कालें करतात बसून तीं उलयतात कालें उलयतात आमी कितें म्हणलें घर बांदचें तें उलयतात गुत्तू ना काल गुतू काय गुत्ता म्हाकाय गुत्तना पूण उलयतात न्ही थोडे फावटी उलयत नात पळय मे ओके सकाळीं 7 वरार बसल्यांत सांजेर 7 वरां उठोवंक आयलो एकलो ओगी इल्ली कुतकोळ्ळी केल्ला म्हणून आनी तें काल म्हणटा गोत्या ओगी म्हणटाना ಎಂತದಾ ಈಗಲ್ವಾ ಬಂದದ್ದು ನಾವು म्हणून आयला न्ही केदाळा सकाळीं 7 सांजेर 7 आयली न्ही केदाळ म्हणटा तें पुरो जालें उलोवन पुरो जालें कित्या जीवात्मा परमात्मा ना ಇನ್ನೊಂದು आत्मा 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 ಒಟ್ಟುग मेळटाना घरा वचोचें म्हणून म्हण आसा तुमी पळया खाता जाल्यार सुरवेर घोवा कडेन कितलें बसून उलयल्लें आतां पूण आसा हां पुरो जालें ना पुरो जावं ना कित्या आतां जाल्यार पुरो जाता ओके बाबा आनी भयणी हांव कितें सांगूंक आशिता म्हळ्यार केदाळा काळजां लागीं आसात पुरोसान बघता तो विशय फुडें आसता उरलें फुडा म्हजें काळीज आनी कोणाचें काळीज देखून म्हजें काळीज देखून ताका म्हणचें मागणें म्हजें काळीज आनी देवाचें काळीज सांगता आसतना तें मागणें इश्टां मदें हांवें उलोवचें आनी कोणें आयकोवचें तें फस्ट सेकेंड देवान उलोवचें आमी आंगडी गेल्ले वरेचें न्ही साचो दी चा पिठो दी साकर दी बॅगान घालें कूड हाडलें नो दी म्हणोजे मागीर ताची पट्टी आयकजे तुवें आदलें बिल्ल दिवं नाय परचें बाकी आसा आयकोचें बरें रिणत गेलें आतां मागीर हाडलें पोर हाडलें पुरो तें सोडून गेलें आयतू एक पोटली हांगात आसा आयकना नाल्यार तें पोटली व्हरची कोणें पट्ट्यान म्हळ्यार देव उलयता आयक करेक्ट तें कुर्साची वाट केल्या पावना कुर्साची वाट करतना घालें गरजेचें देर इज अ मेसेज 40 दिसा 40 कुर्सा वाट केल्या फायदो ना हरी एक कुर्सा वाट करतना देर इज हांव उलयतां देव आयकता देव उलयता तिसरें मॅट आसा दोगी उलयनात दोगी ताका इंग्लिशान म्हणटात मेडिटेशन कॉन्टेम्पलेशन आनी मागणें करतना बायबल काण घे तूं कितेंय काण घे 4 संगती 5 संगती आसो जेत पयलें मागणें करतना उडासतोर भावार्थान माग जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 5 आनी 6 तुमी घरा वसा वेळ ना जर भावार्थान मागण जाल्यार तुका मेळना जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 वाक्या 5 आनी 6 बोगसाणें देवून माग मार्काचो वांजेल अध्याय 11 वाक्या 25 तुवें मागणें करून उबें रावतना बक्षी नाजाल्यार मागण्या फायदो ना मार्काचो वांजेल अध्याय 11 वाक्या 25 काळजांत तावन माग अण्णान मागलें कोण अण्णा म्हळ्यार सामुएलाची आवय तिका मेळ्ळें तिणें काळजांत मागलें सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 2 वाक्या 1 तावन 10 अध्याय 2 देवाच्या उतराक काळजावन मागणें कर मातेवान बरयलो वांजेल अध्याय 7 वाक्य 20 आनी 1 20 आनी 3 म्हाका सायबा म्हळ्यार पावना देवाची खुशी कर माग कालतेपणान माग 2 जाण मागोवंक गेल्ले सांग लोकांचो वांजेल अध्याय 18 वाक्य 9 तावन 14 अध्याय 18 वाक्य 9 तावन 14 कोण ते 2 जाण परिजेवाणी कोणाक देवाच्या मागणे देवान कोणाचें मागणें आयकलें कालतेपणान माग नेक्स्ट हेरां खातीर माग तें करस तुजेत खातीर न्ही देखून जाकोबाचें पत्र अध्याय 5 वाक्य 16 जाकोबाचें पत्र अध्याय 5 वाक्य 16 तिमोथीन बरयलें पयलें पत्र अध्याय 2 वाक्य 2 देखून मागणें करतानाय तुजे खातीर मात्र न्ही ह्या खरेंच म्हज्या काळार एकल्याक तुमी अडॉप्ट करचें म्हळ्यार घालें पोसकें हाण घेया कालें करूं मागोंक
तुझ्या कुटुंबान एकलो असो जावं पुरो पियोंडो मनीस जावं पुरो पूत जावं पुरो धू जावं पुरो कोणी तुझ्या सांगला जावं पुरो एकलो पिडेस जावं पुरो यू अडॉप्ट ए पर्सन इन द थ्रू आउट दीस लेंटन सीजन प्रे फॉर दॅट पर्सन करेक्ट एडॉप्ट ताका पयशे येयचे म्हणना न्ही पयन करीचे म्हणना न्ही तुझ्या कुटुंबांत आसूं मरे 1 पावणा 2 3 काण घे एडॉप्ट ए पर्सन प्रे फॉर युअर सेल्फ प्रे फॉर अदर्स